बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भूमुखच्या इष्टनो तुमका समेस्तांग नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज एक नवो महिनो आम्ही सुरुवात जाऊ. ऑगस्ट महिन्याची 1 तारीख. आयचो दीस इष्टगतेचो जागतिक दिवस, वर्ल्ड फ्रेंडशिप डे. तशेंच आम्ही सा अल्फोन्स मारिया लिगोर, एक धर्माध्यक्ष आणि पवित्र सभेचो दोतोर, हाचे स्मरण वा उडास आम्ही काडटा. आयचे नियाळा खातीर आयचे पयले वाचप आम्ही विंचला. निर्गमन ग्रंथ 16वो अध्याय, वोळ 20 आणि 4 उपरांत 12 ते 15. निर्गमन पुस्तकांतले वचप. सगळी इस्राയേल पोरसां मोइसे आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्तान मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जुम्यान मोरचे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यात. सर्वेस्परान मोइसेक म्हणलें, हांव तुमकां सर्गर्तावन उंड्याचो पावस धाडटलो. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करून भायर वचून ती म्हजो कायदो पाळतात वा ना म्हूण पळोवंक हांव ह्या परी तांची परिक्षा करतलो. हांवें इस्रायेलींचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातिल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. सांज जाताना लावा उबोन आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी देवाचें दांपण पडलें. देवाचें दांपण वयर बेतास अरण्याचे भुंयचेर राव्या परी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें आनी बर्फाच्या पिठ्या भाशेन दिसतलें. इस्रायेलींनी तें देखतच तांणी एकामेकाक म्हणलें, मानवो, म्हणजे हें कितें? तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें. मोइसेन तांकां म्हणलें, हो तो उंडो सर्वेस्पोर तुमकां खावंक दिता तो. देवाचें उतर हें. देवाचो उडुपकार. भावन आनी भणीनो, ह्या आयतारांनी आमी जुआंवच्या वांजेलांतलो वांजेल नियाळते आसा. आनी जुआंवच्या वांजेलांतलो प्रत्येक जावन जेजून बुकेल्ल्या लोकांक वाडचें आनी त्या उपरांत हांव जिविताचो उंडो म्हणच्या विशयाचेर लोकांक शिकोवन दिवचो वांजेल आमी ह्या दिसांनी नियाळते आसा. आनी वांजेलाक पूरक जाल्ले बरी आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें. तें जावन आसा, इस्रायल लोकांक बसयल्ल्या गांवाच्या वाटेर आसतना मान्ना दिवन देवान तांची भूक थांबोवची. तुमकां उडास आसतलें, दिसपडत्या वाचपांत म्हणजे पयल्या वाचपांत आमी फाटल्या दिसांनी निर्गमन ग्रंथांत वाचूंक मेळच्या संगतीचेर नियाळ करता. न्ही, निर्गमन ग्रंथ जालें, काल आमी लेवी शास्त्र पुस्तक मुग्दिलें आनी थंयसर नियाळ करतनाय हें वाचप आमकां नियाळाक मेळ्ळां.
जे कितें आज आमी आतां आयकलें तेंच वाचप. पूण आज आयताराचें तें वाचप देखून अनेक पोवटी अनेक नदरेन ह्या वाचपाचेर दिश्ट बोंडावंक आमी प्रयत्न करया. अशी एक इंग्लिशांत सांगणी आसा, अ बर्ड इन द हँड इज वर्थ टू इन द बुश. म्हळ्यार रुखाच्या एका गुडांत आसच्या 2 सुकण्यांच्या की हातांत आसचें एक सुकणें कितल्याकी बरें म्हूण. चिंत्या, तुमच्या हातांत एक सुकणें आसा, तशेंच रानाच्या रुखाच्या गुडांत 2 वा 4 सुकणीं आसात. आतां ती 3-4 सुकणीं हांव धरूंक वेता म्हणून हातांत आसचें सुकणें सोडलें जाल्यार मागीर खंयचेंय मेळचें ना. त्या देखून हातांत आसच्या सुकण्यातय संतोश पावचेंच चड बरें. ह्या सांगणेचो अर्थ असो आसा. आतां चिंत्या, एकलो तुमकां काम बसयता, हांव तुका फॉरेनाक व्हरता, तें तुका काम दिता, तें करता, हें करता, तुवें इतलें जोडयेत तितलें जोडयेत म्हूण. पूण गॅरंटी ना. तो म्हणटा हांव तुका दिता म्हूण, तुका काम करून दिता म्हूण. पूण तुमकां हांगा गांवांत एक बरें काम आसा, तुमचो खर्च वेता आनी कांय प्रॉब्लेम ना. अशें आसता, हातांत आसचें काम करून संतोशान आसचें कितल्याकी बरें. तें आनीक काम मेळटा म्हूण 100% शुअर ना आनी तोय गॅरंटी दिना. तशें आसता, जर हातांत आसचें काम तुवें सोडलें जाल्यार मागीर भीक मागचें पडत न्ही गे. त्या देखून जें कितें आमकां आतां आसा, जें कितें आमी अनुभव करूंक शकता, जें कितें आमी पळोवंक शकता, तातूंत दादोशी जावचें कितल्याकी बरें. मेळोवंक नातिल्ल्या संगती विशयंत आशेन रावच्या की. आनी हें जावन आसा कंप्लेंट आयच्या पयल्या वाचपांत इस्रायल परजेन मोइजेक आनी देवाक दिल्लें. ते कितें म्हणटात, आळे रे बाबा मोइजे, तूं म्हणटाय आमी बसयल्ल्या गांवाक वेता आनी तो गांव दूद आनी मोव वाळटा म्हूण. आमी तो गांव येदोळ पळोवंक ना आनी तसलो गांव आसा की ना म्हूण आमकां कळीत ना. ह्या एका दूद आनी मोव वाळच्या गांवा विशयंत आमी आशेवन रावच्या की तें इजिप्तांत आमकां खावंक मेळटालें पळय, तेंच पुरो आमकां. आमी गुलाम जावन आसलें जाल्यार वडना, काम करयेत, पूण खावंक मेळटालें न्ही. काम केल्यार कितें जालें, खावंक मेळटालें न्ही. त्या देखून तूं जें दूद आनी मोव वाळटा म्हूण बेश्टें आमी मांकोट जावच्या की आमकां तेंच काम बरें आसलें, आमकां तेंच गुलामपण बरें आसलें, आमकां तेंच खाण बरें आसलें. हें बेश्टें आमी आशेवन रावचें कित्याक. आनी तूं कितें आमकां नांपायताय, आशा दाखयताय, तो गांव बरो आसा, थंय दूद आनी मोव वाळटा, तशें आसा अशें आसा म्हणून. आनी मात्र न्ही, तांणी सांगूंक एक कारण आसा, कितें म्हळ्यार ते भुकेल्यात. मरुभुमीन ते पयन करते आसात मोगाळ भोवन आनी बडिनो. आनी असल्या संदर्भार वत आसा, उदक सोमाना, भूक लागता, तांणी सोलून वचचें पडलां. स्वाभावीक तांणी कंप्लेन करचें. आतां आनीक दृश्टीन पळयलें जाल्यार तुमी म्हणूंक पुरो ह्या इस्रायल परजेक उडास उणो म्हूण. कितें उडास उणो? कितें म्हळ्यार देवान इतलीं आजापां केल्यांत
तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सोडयलां, तांबड्या दर्यांतल्यान उत्तरशें केलां, 10 खरगां थंयसर धाडन इजिप्ताक आनी इजिप्ताच्या देवांक ताणें तांची परिक्षा केल्या, तांकां लोकां मुखार नागडें केलां, ते कितले अस्कत आनी फुडकिरे वा पोकोळ देव म्हूण देवान दाखयलां. आनी अशें आसतना लोकान कित्याक आतां देवाचेर उपराडचें? तर देवान केल्लीं आजापां तांचे तावन मायाक जालें गी, तांकां ताचे विसर पडलें गी, तितलो उणो देवाचो उडास गी तांकां. भोव न्हू न्ही भयणीनो, मनशाचो सैम हो, मनशाचो सैम हो. केन्ना आमचे मुखार आसची गरज आमकां व्हड म्हूण दिसता, तेन्ना आमकां देवाचो विसर पडटा, देवाच्या बसवणेचो विसर पडटा. आमचे मुखार आसची गरज देवाच्या विश्वासीपणाचेर दुबाव उसारेशें करता, देवाचेरच दुबाव पावचे बरी आमकां प्रेरण दिता. आतां हेच्या वांजेलांत हांवें तुमकां येदोळूच म्हळें, जेजून लोकांक वाडले उपरांत हांव जिवीत असो उंडो म्हणच्या विशयाचेर लोकांक तो शिकोवन दिते आसा. आनी तो दोणीर पॉयंट करून गेला, आनी तेन्ना लोक ताचो पाटलाव करते आसा. लोक ताचो पाटलाव करते आसा न्हय ताचे तावन शिकोवंक, ताचे तावन बरेंपण जोडून घेवंक, बगार तांची पोटां ताणें भरिल्लीं. आनी असलो मनीस आमचे सांगता आसा जाल्यार आमी काम करचें म्हणना, आमी वावंड काडचें म्हणना. देव आमची देव न्ही, हो मनीस आमची पोट भरता. त्या देखून तसल्या चिंतपान लोक ताचो पाटलाव करनासा. तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमी असल्या नश्वर खाणा खातीर म्हजो पाटलाव करचो गरज ना. हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो. तर असलो उंडो जाय जाल्यार तुमी म्हजो पाटलाव करा. पळया थंयसर लोकी कशें सैमीक गरजे खातीर जेजूचो पाटलाव करता. सैमीक गरज म्हळ्यार तांकां भूक थांबयची आसली, आनी त्या खातीर तो जेजूचो पाटलाव करता. भोव न्हू न्ही भयणीनो, थोडे पोटी आमकांय कश्ट मारता देवाचेर पातयेवंक. केन्ना आमची कुडीची गरज वा संवसारी गरज व्हड म्हूण दिसता, तेन्ना देवाचेर पातयेवंक कश्ट मारता. आतां चिंत्या, एक पीड आयली. आतां ह्या पिडेतावन देव कितेंगी बरें आशेता वा बरें म्हज्या जिवितांत हाडटा म्हणून पातयेवंक साध्य आसा गी? चिंत्या, एक अवचित मरण जालें कुटुंबांत. आतां ह्या मरणा मुखांतर देव कांय तरी बरें हाडटा म्हूण पातयेवंक साध्य आसा गी? त्या वेळार त्या संदर्भार कश्ट. भोव न्हू न्ही भयणीनो, आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. म्हळ्यार जर कांय तरी अवघड घडलां जाल्यार त्या अवघडातावन बरें हाडटा सोडून पाडणें. पूण अवघड घडिल्ल्या वेळार तें आमकां पातयेवंक जायना, आमकां कश्ट मारतात. म्हळ्यार त्या संदर्भार आमकां त्या अवघडतावन असलो एक धोको बसला की, असलें आमकां एक दूख जालां की, तेन्ना देवा विशयंत देवाच्या
मोगा विशयंत विश्वासीपणा विशयन चिंतूंक आमकां कश्ट मारता. भोव न्ही बरी न्हू, आज देवाचें उतर आमकां देवाच्या प्रामाणीकपणा विशयंत, देवाच्या विश्वासीपणा विशयंत आमचो भावार्थ घट करूंक आपोवणें दिता. संवसारी गरजो आमचे मुखार उबे आसतना देवाचे विश्वासीपण विसरून ते गरजो आमी सोंपोवंक वेचे न्ही. बदलाक देवाचेर विश्वासून देवाच्या आदारान ती आमची गरज कितें आसा ती आमी संपूर्ण करूंक प्रयत्न करचे. ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करतना तो देव आमकां जाय तशी कृपा आनी बेसांव दिवं दी म्हूण आमी मागया. भोव न्ही भयणीनो, इस्रायल परजा बसयल्ल्या गांवाक पयन करते आसतना काण नातल्ल्या वेळार, उदक उणें पडिल्ल्या वेळार देवाचेर उपराडता. देवाचेर आनी देवाच्या सेवका मोईजे विरोध शीन उसारता. ह्या वेळार देव तांकां खाण दिता, देव तांकां उदक दिता. मात्र न्ही, तांच्या पयणांत ताचो सांगात दिता. हो विशय आयच्या किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळटा. देवाचें सांगातपण समजून ताचे थंय संतोश पावून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. जें कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जें कितें आमच्या पुर्वजांनीच आमकां सांगलां, तें आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतल्या. सर्वेस्पराचें व्हडपण, ताची पदवी, ताणें केल्लीं विचित्र कृत्यां आमी वर्णितल्या. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. इतलें आयकूनय मळबाच्या कुपांक ताणें आज्ञा दिली. अंतराळाचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या खाणा जेवणाक पावसा बरी मन्ना ताणें धाडलें. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. मनशांनी केलो बलिश्टसो उंडो दादोशी जायसर ताणें तांकां पोसली. आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलेल्या पर्वतार, आपल्या भाग्यवंत गांवांत ताणें तांकां पावयली. सर्गीचो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दिताव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येताव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दिताव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागताव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक
नर्सांक, वैद्यकीय सिब्बंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा, कश्टांतल्यांच्या बुसावणे, पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आणि भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फेविन मास्कुरेनस मेलबोर्न टाउन, नोएल चेल्लिस बोरिविली मुंबई टाउन, रोशन अरुण डिसूजा, डोविटा आणि एविटा लोबो विजयनगर बेंगळूर आता कॅनडा, सिस्टर इमॅक्युलेटा आफ्रिकेच्या बुंडा क्लॉइस्टेड कार्मेल सिस्टर, नेल ब्रिटो मुंबई आणि सिल्वेस्टर लोबो बोरिविली मुंबई तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवादीन ब्रदर मौरिस फोन्सेका कर्मेलीत आनी आंतोन लोपेज मुगवा होन्नावळ हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फोव करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबेचो आयतार हांव मागतां. आज जागतीक इश्टगतेचो दिवस. हॅपी फ्रेंडशीप डे तुमकां. परत मेळया मोगसो.